a part of the false ceiling at Tilak Maidan in Vasco collapsed on Saturday. The stadium hosts I-League and Indian Super League matches. It is also set to host some of the practice matches of the FIFA Under-17 World Cup. The authorities concerned should ensure that such an incident does not occur during World Cup matches. Locals of the area say this is a recurring situation at the stadium. As the stadium is set to host Under-17 World Cup practice matches, foreign players will come to play there. It is a matter of prestige, not only for Goa, but the whole country. A bad incident such as this will tarnish the image not only of the state, but the entire country. ह्या ग्राउंडाचेर इंटरनॅशनल प्लेयर्स जाता आपले मॅच प्रॅक्टीस करपाक आय लीग मॅचीस जातात ते भायर आय एस एल फाटल्या दिसांनी जे लीग जाले ताचे प्लेयर टिमींचे हांगा प्रॅक्टीस जातात एस ए जी किंवा डी एस वायन ह्या ग्राउंडाची परत परत इन्स्पेक्शन करूंक जाय पर्सनली येवन खंय तरी दिसता की कांयच पडलेलेंच ना फुडल्या वर्सा 2018 हांगासर दोन टिमी इंटरनॅशनल टिमी खेळटले अंडर 17 वर्ल्ड कपाचे ताका लागून म्हाका एक ग्राउंडाची कंडिशन आतां बरें दिसना म्हटलें कित्याक सांग सिलींग अजिबात सारकें वीक आसा आनी वयर पॅवलियनान जे बसता न्हू ते सुद्दां वीक आसा आनी सारको कंडम जाला ग्राउंड फक्त आमचो टफ तितको बरो आसा जे ग्रीनरी आसा तिके बाकी सगळे सायडीन सिलींग वीक आसा रेफ्रीचे सिलींग वीक आसा प्लेयरांचे वीक आसा सगळ्यांचे आनी मेन ऑफीस आनी हांगासर पळय आतां पळय इतलें जालां प्रकरण पण हांगा कोणूच ना एस एस जीचो हांव रिपोर्टर हिरू महाले इन वास्को.